तुमकां समेस्तांक बरो दीस हांव मागतां. कोरोना पिडेच्या संकश्टा वरवीं आरवसो बरवसो पत्र मोकळी करूंक आमकां अवकाश मेळोंक नासलो. सभा विशयी आटापलेलें पिरगस पत्र आरवसो बरवसो आज हांगासर उक्तावणाक आयतो जाला. 2008 इसवेंत स्थापन जाल्लें आमचें पिरगस पत्र आरवसो बरवसो हाचें 8वो पुस्तक आज हांगासर उक्तावण करता आसतना तुमकां सर्वांक ह्या धाकटुल्या कार्याक स्वागत मागता आनी आरवसो बरवसो पत्राचो संपादक मानेस्त आल्फोन्स रॉड्रिगसान मुखार येवन ह्या पत्र विशयांत 2 उतरां उलय जाय म्हणून तुमच्या लागीं विनंती करता. मोगाचें न्हू. आज आरवसो बरवसो हें 8वें पुस्तक आज आमचे मोगाळ वेगर बाप मोकळीक करतले. लगभग सुमार 2.5 म्हयन्यांत हांव न्हू 2.5 म्हयन्या उपरांत आमी ह्या परत इगर्जेंत संगाता मेळटात आसां जाल्यार ह्या अवधेंत आरवसो बरवसो पत्राचें काम निरंतर चलोन आसलें. संपादकी मंडळीक तवळ कोविड लॉकडावना वरवीं संगाता येवंक जायना जाल्यार ह्या पत्राचें सर्तीक काम आमच्या वेगार बापांनी करून दिल्लें आसा. पत्राचें बरपां धाडचें प्रूफ पाडोवची ती तिदवण करची ड्राफ्ट चेक करची हें सगळें काम सर्तीक वांटो आमच्या वेगार बापांनी आमकां करून दिलां. पत्राच्या संपादकी मंडळी तर्फेन हांव आमच्या मोगाळ वेगार बापांचो मनपूर्वकी उपकार बावरतां आनी हें पत्र उक्ता मोकळीक करून दिजे म्हूण तांच्या लागीं मागतां. ह्या संदर्भार आमचे मोगाळ वेगार बाप आरवा फिरगजेतान वर्ग जावन वता आसतना तांणी आरवान केल्ल्या वर्त्या कामा खातीर हें पत्र आमी तांकां समर्पिलां. तांच्या मुखल्या मिसां वावरांत हांव तांकां जैत बळ भलायकी आनी देवाची भरपूर आशिर्वादां हांव तांचेर मागतां. आमकां ह्या पत्राचें काम करूंक हाताक हात दिवन संगात दिले जावन आसात संपादकी मंडळीचे संदे तांकां तांचो सर्वांचो हांव आभार मानतां. सभार आनी फिरगसगारांनी सभार आनी लेखनां दिल्यांत फिरगजे बैल्या लेखकांनी आमकां लेखनां दिल्यांत बरपां दिल्यांत तस्वीऱ्यो दिल्यांत तांकां सर्वांक हांव मान बागायतां. पत्र चलयचे जाल्यार जाहिरातां प्रमुख जावन आसात आनी सभार फिरगसगारांनी वाड्यागारांनी आनी संघ संस्थांनी आनी वैयक्तीक सभार जाहिरातां आमकां दियांत तांचो सर्वांचो हांव आभार मानतां. पत्राचें मोखपान विन्यास केलां आमचो फिरगजेचो श्री आविनवास हाणें आनी पत्राक जाय जाल्ल्यो सट्टीक फोटो तस्वीऱ्यो ताणें वदक्षिल्ल्यात ताका हांव वंदन करतां. तस आमकां मानेस्त वॉल्टर हाणें गरजेच्यो थोड्यो तस्वीऱ्यो वदक्षिल्ल्यात ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटां. बरपां टायप करून दिल्यांत आमचो ब्रदर अजय डिसोजा आनी अल्विना रॉड्रिगस तुमकां वंदन. पत्र आमकां बरें स्पंदन करून हर्शेंच्या बरीच वेळार आमच्या गरजे प्रमाणे छापून विन्यास करून छापून दिलां. वलेन्शिया किरण प्रिंटर्स हाचो मालक विनय लोबो ताच्या अनुपस्थितीर ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटां. मोगाळ फिरगसगारांनो आमकां खुद्द मेळोवंक असाध्य तरी तुमी आमकां आमचे ह्या पत्राचेर मोग दवरला आमकां वर्तो सहकार दिला. तुमकां सर्वांक हांव काळजांतून वंदन. मुखार आमच्या मोगाळ वेगार बापांक हांव पत्र मोकळीक करूंक अवकाश करून दितां.
परत मोगाच्यानं तुमकां सर्वांक बरो येवकार हांव मागतां. आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत आमी वाडोवनूच आसां आनी जे कोणाक वाडोवंक जाय तांणी तांच्या जिवितांत कांयपणी सदन करूंक जाय. क्रिस्तपूर्व 470 आनी 6 इसवेंत चीनांतलो एकलो तत्वशास्त्री कन्फ्युशियस नांवाचो अशें म्हणटा, जर तर तुका तुज्या जिवितांत वाडोवंक जाय तर तुज्या जिवितांत बदलावण येवंक जाय. वय मोगाच्यानो बदलावण जिविताचो एक वांटो. ह्या जगांच्या ह्या धर्मिकांच्या जिवितांतय तांच्या एका स्थानमानार्थी आसतना बदलावण गरजेचेच. तांच्या वडिलांक मान दिवून तांणी तांकां नेम्यारलेल्या जाग्याक तांणी वसा म्हणटा आसतना तांणी वसोंक आसा आनी तांचें मिसांव काम तांणी मुंदरसूंक आसा. आमचो मोगाळ विगार मानादीक बाब नाविन पिंटो फाटल्या 3 वर्सां जावन आमच्या पिरगजींत सेवा दिवन आनी मुखार जेप्पू सेमिनारीक प्राध्यापक जावन वेच्या ह्या संदर्भार तांकां बेजार भोगता आनी तांच्या किसड आमकां मस्त बेजाराय आमच्या काळजांत आसा ती खंडीत. पूण आदेश मागोवंकूच जाय आनी प्रत्येक जावन आमची मागणी तांच्या बसत आमी बसोवंक जाय. तर आज तांकां आदेश मागच्या ह्या वक्ता तांकां हांव मोगान स्वागत करतां आनी ही तांच्या खातीर मांडून दवरलेली मुखली बसका आपणावंक तांच्या लागीं विनंती करतां. आमच्या पिरगजींतलें कॉवेंत आसा हॉली क्रॉस ऑफ शाणवट. ह्या कॉवेंताची धर्म भयणी तेकन मुखार येवन फुलांचो तुरो दिवन विगार बापांक माण करी जाय म्हणून हांव विनंती करतां. त्या उपरांत आमचे हांगासर एक जण ब्रदर्स आसात, ब्रदर राईवाण कोर्डेरो, ब्रदर लिओ, ब्रदर राजय. दया करून तुमी मुखार येवचें आनी विगार बापांक माण करचो. आमच्या पिरगजींत सभार समिती आसात आनी ह्या सर्व समितीचो संचालक मानेस्त अल्फोन्स रोड्रिगास. दया करून तुवें मुखार येवचें आनी विगार बापांक माण करचो फुलांचो तुरो दिवन. सांगातच आमच्या पिरगजीचे 9 खांबे 9 वाड्यांचे गुरकार. दया करून सर्व वाड्याच्या गुरकारांनी मुखार येवंक विनंती करता आनी एक तस्वीरे खातीर तुमी दया करून हांगाच रावूं जाय म्हणून तुमच्या लागीं विनंती आसा. सर्व वाड्याच्या गुरकारांनी मुखार येवचें. त्या उपरांत सर्व संघ संस्थेच्या अध्यक्षांनी दया करून मुखार येवचें आनी सांगाता एक तस्वीर काडूंक आसा त्या देखून तुमी हांगासर रावचें.
आडवा गायन मंडळीचे सांदे आमच्या बेगोजींतले गायन मंडळीचे सांदे सांगता मेळोवन मोगाची खणीक विकार बाबा दिवकाश येतात दयकरण गायन मंडळीचो अध्यक्ष मानेस्त वॉल्टर क्रास्ता कार्यदर्शी मानेस्त आविन वास आणि कोयर मास्टर मानेस्त वॉल्टर डिसोजा तुम्ही दयकरण मुखार येवचे आणि मोगाची खणीक आमच्या मोगाळ विकार बापांक अर्पोवची सांद्यांनी दयकरण मुखार येवी दयकरण विकार बापाने बसका स्वीकार करून विनंती असा प्रगतीचा उपाध्यक्ष मानेस्त लॉरेन्स पायस प्रगतीचा कार्यदर्शी मानेस्त स्टीवन पायस आणि इस्कॉलाचे मुखेल मेस्त्रीण सिस्टर शिबा जोसेफ दयकरण तुम्ही मुखार येवचे आता प्रगतीचा उपाध्यक्ष मानेस्त लॉरेन्स पायस विकार बापांक समर्पणचे मानपत्र हांगासर वाचून सांगतले आरवा स पीटर क्लेवर फिरगोजेसो विगार मानादिक बाप नवीन पिंटो जेप्पो सेमिनारीक कॅनन लॉ प्रोफेसर जावन वर्ग जावन वेच्या संदर्भार फिरगोजेच्या देवपर्जेन पाठोवचें मानपत्र मोगाळ मानादिक नवीन पिंटो बापानो 2010 इस्वेंत एप्रिल 15 मिलार सायबिणेचें देव तेंपल मिलाग्रेस मंगळूर हांगासर तुमकां सोम्यान आपलो याजो करून अभिषेक केलो त्या दिसा सावन आज पर्यंत देवाचे सेवेंत विविध शेतांनी भोव उर्बेन तुमी वावुरल्यात फाटल्या 3 वर्सांनी आरवा स पीटर क्लेवर फिरगोजेंत लोकमोगाळ विगार जावन सेवा अर्पून आतां वर्ग जावन वेच्या संदर्भार तुमच्या उदार मनाच्या सेवेक दिन वाचता मान बागायता आनी मोगासो उतरांचेलो समर्पिता 1980 नोव्हेंबर 28 आपोस्टल स थॉमसाक समर्पण दिल्ल्या निरकण फिरगोजेंत देवादीन जेर्मी पिंटो आनी मानेस्तीण लुसी सिक्वेरा हांच्या 9 जाणां भुरग्यां पैकी 6 जावन तुमचो जल्म 10वी शिकप समतस ह्या जाग जावंक ग्लॅडसाम घराक तुमी भरती जाल्यात जेप्पो सेमिनारीच्या तरबेती वेळार 2005 तावन 2006 पर्यंत बेळा फिरगोजेंत तुमी रिजन्सी केली देवशास्त्री शिकप समतस खासिया फिरगोजेंत दियाकोनाची सेवा अर्पिली 2010 इस्वेंत एप्रिल 15 वर्द घेतस 2010 तावन 2012 पर्यंत देरेबैल फिरगज सहाय्यक विगार जावन 2012 तावन 2013 पर्यंत DSCच्या गवळी केंद्राचो सहाय्यक निर्देशक जावन 2013 वर्सा थोड्या अवधेक बरीमार फिरगजेचो आडाळतेदार जावन तशेंच 2014 वर्सा तण्णीर बावी फिरगजेंत मेलविचारक विगार जावन तुमी सेवा दिली 2013 तावन 2016 पर्यंत 3 वर्सां सेंट पिटर्स
पॉंटिफिकल इन्स्टिट्यूट बेंगलोरांत कॅनॉन लॉ मास्टर्स शिकप तुमी जोडलें 2016 ತಾवन 2018 पर्यंत वालेन्सिया फिर्गजेचो सहाय्यक विगार जावन तुमी सेवा दिल्या हाचे बराबर 2010 ತಾवन 2018 पर्यंत मोन्सिंजोर RFC मस्करेनस हांकां भाग्यवंत म्हूण पासरच्या प्रक्रियेचो नोटरी जावन गवळी बापांनी तुमकां नेमाक केल्लें होगलीक एक फावो. ह्या भायर 2016 तावन मंगळूर बिस्पाच्या घरा लग्न बांद रक्षक जावन तशेंच बज्जोडींत लग्ना पुर्विली तयाराय शिबिराचो शिकोणदार जावन आतांय तुमी सेवा दिवनच आसात. 2018 जून 4 वेर आर्वा सा पीटर क्लेवर फिर्गजेक विगार जावन आयल्यात. तुमच्या गणगणीत उतरांचो प्रसंग आर्वाच्या देवपर्जेक आत्मीक जागृती दिवंक शकला. आर्वा आयिल्ल्या सुरवेरस सर्व घरांची तुमी भेट केली. उण्या वर्सांच्या अवधेंत तुमी साबार कामां पंथाक पावोवन लोकांमोगाळ विगार जाल्यात. तुमी आर्वान केल्ल्या प्रमुख अभिवृद्धीचो मोठ्यान उल्लेख करूंक आशेत हांव. कृशेचो वावर इगर्जेच्या दाव्या कुशीन 1400 माडये कृशी नेंद्रा केळंब्यांची कृशी केल्ल्यान प्रगते सवें प्रकृतीची इगर्जेची सोबाय सडल्या. लावदा तो सी झाड लाय गांव उरय म्हणल्या ध्येयाकाल 2100 झाडां वितरण केल्यांत. कृशी अभिवृद्धीक नवें बोरवेल पंपसेट आनी तळ्याचें नवीकरण केलां. नालकोर कोपेलाची अभिवृद्धी नालकोर कोपेलाचो जागो इगर्जेच्या नांवार करूंक तुमचो कळमीत नाचुल्लो वावर हातून जैत. कोपेलाच्या इतिहासांतच दाखल जाय जाल्लें घडीत. कोपेलांत गरजेचें दुरस्ती वावर हाती घेवन कोपेलाचें फाकें नवो दारवटो फोर्टिको हाय मास्ट लायट असली अभिवृद्धीची कामां करून कोपेल नवीकरण तुमी केलां. दस्तावेजां बरपिनिशी आशिल्लीं इगर्जेचीं सर्व दस्तावेजां कंप्युटरांत दाखल केल्यांत. इगर्जेच्या अभिवृद्धी खातीर सरकारांतावन लाभच्यो सवलत्यो जोडच्या खातीर सेमेस्ट्री खातीर आनी इस्कोलाक कंपाउंड करूंक सर्व दस्तावेजां तयार करून सरकाराक धाडून दिल्यांत. इगर्जेच्यो सवलत्यो इगर्जेचे लो वोल्टेज समस्या शाश्वत परिहार जावचे खातीर 3 फेज कनेक्शन आनी सडीत लोड इगर्जे भितर व्हडल्या फॅनाची वेवस्था केल्या. इगर्जेचें दफ्तर सुसज्जीत केलां. विगाराच्या घरा वयर सुसज्जीत मिनी हॉलाची वेवस्था जाल्या. पोरण्या इगर्जेचें बांदप उगडासान उरचे खातीर ताचो फोर्टिको सांबाळून नाविकृत रितीन ग्रोट्टो निर्माण केला. सेमेस्त्रीक मेटां इस्कोलाक दोरो आर्वाचो बरवसो वार्षिक पत्र उंचायेक पावयलां. हेर कामां फिर्गजेच्या एका दुबळ्या कुटुंबाक घराची गरज समजून घेवन नव्या घराचें बांदप बांदून दिलां. साबार दुबळ्या कुटुंबाक घर बांदूंक दुडवा कुमोक मेळाशी केल्या. इगर्जेच्या रब्बर कामेल्यांक रावची वस्ते वेवस्था इस्कोलाच्या मैदानार सा पीटर क्लेवराच्या मानाक ग्रोट्टो निर्माण केला. इस्कोलांत सवलत्यो इस्कोलाक डेस्क बांक इस्कोलाक 2 नव्या बसांची आनी पार्किंग वेवस्था केल्या. इस्कोलांत पेरंट्स टिचर्स असोसिएशन आनी ओल्ड स्टुडंट्स असोसिएशन सुरवात जाल्या. हाच्या सांगाता वाड्या जमातीक हजर जावन लोकांक प्रेरण फिर्गजेची टेलिफोन डायरेक्टरी वाड्यांची आनी संघ संस्थांची फेस्तां इगर्जेचें वार्षिक फेस्त आनी नव्या इगर्जेच्या समर्पणाचो मोतयाळो संभ्रम ICYM मोतयाळो संभ्रम फिर्गजेचें गायन मंडळी आनी वाराड्यांत किर्तनाचो वाळो अर्थभरीत लितुर्जी दुबळ्यांचो हुस्को प्रायवंतांची घरां भेट आनी मीस
तांकां बुजवण दिवन धैर्य दिलां. युवा जाणांक तुमचें मार्गदर्शन तांच्या जिविताक आदार जालां. इगर्जेच्या हर एका राटावळी मदें कुटुंबाच्या कार्यक्रमांत कार्य संपता पर्यंत तुमचें मेतेरपण विशेष. क्रिस्ती शिक्षण वेदी सेवाक मर्याळ सोडेलिटी हांकां उर्बेन तरबेती दिल्या. हाचे प्रास वर्तें सुखनासता सदांचें मीस, आयताराचें मीस, कॉन्व्हेंटांत आनी कॉपेलांत मीस, गरजेवंतांक पिडेस्तांची मागणी, कुमगार अशें लायिकांक हर एक रितीन तुमची सेवा मेळ्ळ्या म्हूण सांगूंक आमकां आर्वागारांक संतोश भोगता. तुमचो याजकी ध्येय समाधानाची सुवार्ता परगट करूंक. मनान दवरून कुटुंबांत कसलेय समस्ये आसल्यार जावं जाग्याचे वा वाटेचे लायक फुडाऱ्यांक घेवन तुर्तान परिहार दिवची शाती निजायकी मेजवाणेची. मोगाळ विगार बापानो, तुमकां आमी ऋणी. हांव आयलां तांकां जीव मेळ्ळो म्हूण, भरून वमतोंच्या मापान तें मेळ्ळो म्हूण. जुवांवचो अध्याय 10 11 वळ. जेजून बसयलें उतर तुमी खरें करून दाखयलां. तुमची निस्वार्थी सेवा उपकारी मनान वाखणतां. आमच्या मागण्यांत तुमचो उगडास दवरतां. आमचो पात्रोन सा पिटर क्लेवराची मजत तुमचेर सदांच मागतां. उपाध्यक्ष, कार्यदर्शी, फिरगज गवळीक परिशद, अर्थीक परिशद, धार्मीक भयणी, संघ संस्थे आनी देवपर्जा सा पिटर क्लेवराची फिरगज आरवा. 11 जुलೈ 2021. आता फिरगज उपाध्यक्ष आणि फिरगज कार्यदर्शी विकार बापांक शेलो घालून मान करतात. मानपत्र विगार बापांक अर्पितात. फुलांचो मान दिवणो फिरगजेचो कार्यदर्शी विगार बापांक मान करता. आणि सांगताच फळां दिवणो आमच्या गोव्यांतर्फेन सिस्टर शिवा जोसेफ विगार बापांक मान करतात. फिरगजेचो उपाध्यक्ष आणि कार्यदर्शी मोगाची वडसाची काणीक जावन विगार बापांक लॅपटॉप दिता. आता अर्वत्रिकज गायन मंडळी विगार बापांक मोगाचे आदिवासी गीत अर्पिता.
सदांच तुमकां भरपूर सेवा दिल्यात आमकां बरो गवळी तुमकां लागून ताचे कृपे तुमकां भरून बोरे माता फुडल्या वावरां साक्षी जाल्या चढवण धाडा मुखार सरा भिये नाका दिता तुमकां मागण्या आदार ऋणी आमी सदांच तुमकां भरपूर सेवा दिल्यात आमकां बरो गवळी तुमकां लागून ताचे कृपे तुमकां भरून ऋणी आमी सदांच तुमकां भरपूर सेवा दिल्यात आमकां बरो गवळी तुमकां लागून ताचे कृपे तुमकां भरून आता दयेकर नवे गड बापाने मुखार येवन दोन उतरां उलोवंक तुमचे लागीं विनंती करता. मगाच्या भुरग्यांनो आनी भावा भयणीनो, सुमार 20 आनी 3 वर्सां आदीं पयले फावटी फादर जोसेफ लोबो विगार जावन आसतना हांव फर्स्ट PUC जावन सेकंड PUC गेल्लो वेळ तो. आनी त्या वेळार पयले फावटी आरवाच्या ह्या जाग्याक हांव येवन पावल्लो. आनी हांगा तावन त्या दाळा एक जीप गेल्लें कोणाचें गुचना म्हाका. हांव तवळसो देवपणे केंद्राचो डिरेक्टर फादर पाऊल पिंटो आनी एकलो कोणी वाट दाखोवंक आयिल्लो. आमी सांगाता मेळोन आतां फादर विशाल मोनीस तांच्या घरा गेल्ले हांव. ताच्या उपरांत हर एक फावटी आरवा विशयांत उलयतना आमचो मोन्सिन्योर एलोशियस आमचो आत्मीक निर्देशक सेमिनारीन तो केदाळय सांगतालो. आतां ही सेमिनारींत आसा 97 वर्सां पुराय आतां शिकयता. आनी आरवा विशयांत हांवें आयकल्लें आनी जस्ट पळयलें त्या वेळार. फाटल्या 3 वर्सांनी हांगासर हांगा येवंक एक 10 दीस आसतना बिसायबान आदल्या म्हाका विचारलें तुवें आरवा विगार जावन वसाजें म्हूण. हांवें जायत म्हळें. आनी हांगासर जुनाच्या 4 तारीखेक 2018 इसवेंत हांव येवन पावल्लो. त्या दिसातावन आज पर्यंत म्हजो अणभव इल्लो इल्लो त्या बुकार घाला तुमी वाचयेत. फाटल्या 3 वर्सांनी हांवें पळयल्लें भोगुल्लें मात्र हांव सांगता मोटव्यान तें तातूंत आसचें ना. हांव आयिल्ल्या तवळतान आज पर्यंत 2 गवळी परिशदी जाल्यो. पयली एक आसली अर्द्यार आनी उपरांत अर्दी मेळ्ळी आनी आतांची नवी. हांवें येदोळू जराळ रितीन पळयल्ल्या प्रकार हांव आदल्या फिरगजांनी आसलो. हांवें सांगयत एक फिरगज अभिवृद्धी जावंक मुखार वसाचें जाल्यार आदल्याच्यांनी आनी आतांच्यांनी एकामेका सांगात दिल्यार मात्र जावचें. कुर्ल्यांचो स्वभाव उत्ता न्ही तुमकां. आनी एकल्यांनी वैरेवणोचो म्हणून वडचे मनीस जायते कडेन आसात. ते आमच्या कितें म्हणटात इगर्ज मातेंती आसात. आदल्यांनी वण घालूंक पळोवचें आतां काय जावं नजो तशें असलें चिंताप ह्या फिरगजेंत म्हाका पळोवंक मेळोना. देखून पयल्या सुवातेर हांवें देव बरें करूं म्हणजे कितें म्हणल्यार विगारा उपरांत नेक्स्ट आसचे आमकां उपाध्यक्ष कार्यदर्शी मानेस्त आदलो दानियल क्रास्तानी कार्यदर्शी प्लेवी डिसोजा
आणि आतांचो मानेस्त लॉरेन्स पायस आणि स्टीवन देखून तांचो सहकार ताणें दिली सलाह आणि सांगाता वावर करचे आणि आदले आणि आता मध्ये असो तो मोगाचो संबंध तो खंडी जावन आमकां बरें करूंक निमाणे घडये तरी सट्टकन बरें करूंक आमकां साध्य जालां जाल्यार आदल्या गोळी परिशदेक आतांच्या गोळी परिशदेक हांव पयल्या सुवातेर अभिनंदन म्हणटा आनी देवाची बेसांव मागता. दोगांय उपाध्यक्षांनी कार्यक्षांनी भरपूर सेवा दिल्या सांबाळना पूण सेवा उत्तीम देखून तांची सेवा हांव मेसवता. देव सुद्दां हांव तांचें इनाम म्हण आशेता आनी प्रस्तुत हे दोगी जाण सडावत सांजेर हांगात आसतात खंयचेंय काम आसतना एकामेका संगात दितात आनी काम करतात. प्रत्येक जावन उपाध्यक्ष श्री लॉरेन्स पायस आसो मनपूर्वकी हांव उपकार बावडटा. हांगासर खंयचीय कामां खंयच्याय वेळार जायचे जाल्यार तो थंयच अर्द्यार सोडून हांगासर येवन ताणें फाटल्या दिसांनी मस्त सेवा दिल्या ताचो हांव काळजांतावन उपकार बावडटा. आमचे गवळी परिशदचे गुरकार सर संघ संस्थेचे वडील मुखेली आणि सांदे तुम्ही बरो वावर केला. ह्या आमच्या धाकटुल्या फिरगजेन तुमचो वावर विशेष आसा. सक्कट गवळी परिशदेच्या सांद्यांक प्रत्येक जावन संघ संस्थेच्या सांद्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तिसऱ्यान आमची धर्म भयणी हांव सांगेत एकदम बरी तांकां आमची भास व्हडली समजोवची ना पण फाटल्या म्हाका 3-4 फिरगजांनी मेळ्ळ्यान पूण तांकां केदोळय खंयचेय विचारल्यार थोडे पडे तांच्यो वस्तू खाण नाडल्यार थोडी दिनात तुमकां वता पूण तांकां तशें ना. हांगा देखून आमच्या सक्कट सिस्टरांक पयलेंची सुपिरियर आसली सिस्टर राणी आनी तिची सांगातीन आनी आतांची तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. सिस्टर्स आय थँक यू फॉर युअर सर्वीस टू दीस चर्च and especially for giving all the support during my 3 years of being a parish priest here. Thank you very much and may God bless you. देव बरें करूं म्हणजे आमच्या हांगासर काम करतल्या व्यक्तींक घरा भितर आपली बाय आसली कितलीं जाणां कामाची आसूं ती निमाणे घडये सांगल्यार जायना म्हूण तिणें म्हणवना रांदून सक्कट कामां घराक दिलां. सडावत बटल्यार कितें म्हणटा म्हणजे जायना म्हणटात. हांगा 15 जाणां आल्यार निमाणे घडये सांगल्यार तिणें जायना म्हूण सांगूंक उतरां देखून तिसो हांव उपकार बावडटा. सांगात आमचे वावराडी आसात. आदलो अरुण देसा आतां आसलो लिओ पिरेरा इगर्ज नितळकरची आमची क्रिस्तीन बाई तांचोय हांव उपकार बावडटा. देव बरें करूं म्हणटा. निमाणे मोगाच्या फिरगजगारांनो साबार जाणां बरीं मनशां आसात. बरीं म्हणटा आसतना साबार रितींनी बरेंपण जालां. जावं थोड्यांचो सहकार थोड्यांनी दिवची सलाह थोड्यांनी हांगा जेवण हाडून येवचें हेर थोड्यांनी दान दिवचें विविध रितींनी सेवा आसा म्हणटा सांपोल सक्कट हांकां सक्कट सेवा करूंक जायना पूण एक ना एका रितीची सेवा आमी दिता. फिरगजेक कांयच प्रतिफळ आमी आशेना देखून सक्कट फिरगजगारांक अभिमानीक दान दिलां जेवण थोडे पटी हाडून दिलां हेर संदर्भांनी हांगासर कुमक केल्या. तुमचो समेस्तांचो हांव उपकार बावडटां. थोड्यांची नांवां हांवें काडिजेस कित्याक म्हळ्यार कांयच प्रतिफळ अशें नासतना खंयच्याय घडये कुमक केल्ले मनीस आसात. समस्या आसलेल्या वेळार म्हज्या सांगाता वावर करचे जाग्याचे जावं 2 जाण मानेस्त सिप्रियन फेर्नांडीस आनी एलोशियस डिसोजा आमी आमचें काम बगले 2 घेतले. ह्या हप्त्यांत आमी गेले तेय रेडी आसले. तांची सलाह विशेष आसा. दोगांय जाणां मानेस्तांक आमच्या मिसा वावरान सांगात दिल्या. देव बरें करूं म्हणटा. आनी खंयच्याय जाग्याचे विशय विचारता आसतना गुत्तू ना म्हणना आमचो मानेस्त बणिपास पिंटो इगर्जेचे जावं हेर संदर्भांनी जावं केदाळे विचारलेल्या वेळार तो सारकी जानवाई सारकी माहिती दितालो. आमी त्या शेतान ना पूण तो ताचो शेतांत आसा देखून मानेस्त बणिपास पिंटो तुजोय हांव उपकार बावडटा. देव बरें करूं म्हणटा. थोड्यांची नांवां हांवें लिखल्यांत पूण हांगासर उल्लेख करीचेच पडटा. सुरवे येता थोड्यांनी कांय म्हळांक म्हणना तांकां कांय मेळटा म्हूण येतात म्हूण सत्य सांगता तशें म्हणटा जाल्यार तुमी येया नेक्स्ट विकार येता तुमकां कळटा. देखून हांगासर थोडे खंयच्याय घडी आपयलेल्या धांवन आयिल्ले मनीस आसात. मानेस्त वॉल्टर डिसोजा अरुण फेर्नांडीस खंयच्याय घडये मागीर थोड्यांची नांवां हांवें लिखल्यांत. मतेस क्रास्ता एलियास पिरेरा खंयच्याय घडये केदाळे आपयलेल्या वेळार हांगासर आसताले. लिओ पिरेरा थोडे नांवां तांकां बरयल्यान देखून सुकल्यार तांकां आसात
देखून हांव तांचो प्रत्येक रितीन उपकार बावडटा देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या भुरग्यांक युवजणांक आनी तुमकां वडिलांक हांव देव बरें करूं म्हणाचें, कित्याक तुमचो मोग आसला, तुमचे मागणें आसा, सांगतच तुमचो सहकार आसलेले वरवीं कितें हांगासर तांणी वाचलां जाल्यार तें क्रेडीट तुमकां कित्याक म्हळ्यार सांपावलोन म्हणलें आसा, जेजुनी म्हणलें आसा, आमी कितें करता जाल्यार तें करीचें असलें मात्र आमी केलां. देखून कितें तुमी सहकार दिल्लो आसा, कितें तुमी कुमोक दिल्या ताचेर वंदन हांवें केलां शिवाय हेर कांय कितें म्हणटात व्हडली महिमेची कांय करूंक ना. देखून कितें केलां जाल्यार हें सगळें क्रेडीट आतांच्या गोळी परिशदेक आनी तुमकां फावो. देखून हांवें खंयसरी नांव बरोवंक ना खंयच्या ग्रोट्यारी, कित्याक म्हळ्यार दिल्लें तुमी, हांव जस्ट एक काल म्हणटात लिडर मात्र. देखून खंयसरी नांव लिखूं ना, खंयसरी नांव बरोवन वचो. हें म्हजें एक प्रत्येक रितीन तुमचे लागीं उलो. कितें डेट आसा तीय बरोवना, ती आमच्या हिस्ट्री बुकार आसा. देखून कांय चिंता करची गरज ना. सो मेस्तांक परत हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचो उपकार बावडटा. निमाणें आनी एक मीस आसा जाल्ल्यान हांवें देव बरें करूं म्हणटा आसतना म्हजे पासून मागा म्हणून तुमचे लागीं विनंती. कित्याक म्हळ्यार सेमिनरिस्तांक तरबेत करचे मीस हांव पळोवंक सुलाभ जावं पुरो, पूण तितलें सलीस ना. कित्याक म्हळ्यार कोणीय जाय, बिस्प जावं दी, हेर पात्र्याप जावं दी, लोक जावं दी, बोडजोगचे सेमिनरी कळ्ळें शिकयलां, कळ्ळें सांगलां म्हणून. देखून हें एक मीस हांव पंतावणाचें गोळी बापायणी म्हाका फाटी आपयलां. हांवें सुरू येताना आज पर्यंत केदाळे जायना म्हूण सांगूंक ना. देखून बिसायबाग म्हाका फस्ट दिसारलें सुमार फेब्रुवारी म्हयन्यांत. तवळ हांवें सांगलें तुमची खुशी हांव कांय म्हणना म्हळें, तुमी चिंता आनी तुमी सांगा. परत्यान मार्चांत बिसायबाणी सारलें म्हजी खुशी तुवें सेमिनार येजेस म्हणून जायत म्हळें, तितलेंच. देखून हांगासर हांव आजुनी मेळोवना. कितें सांगलां जाल्यार बिसायबान फोंडार मात शिवाय मुखामुखी आजुनी मेळोवना. ताच्या उपरांत मगाच्या भाव भयणीनो, नवो विगार परवां येता. जो सहकार तुमी आदल्या विगारांक दिल्लो, म्हाकाय दिल्लो, मुखार सून बरा. जें कितें गोळी परिशद्यो आसात, सलाह सुचन दिवची मनशां आसात, एकामेका संगात दिन मुखार व्हरा. तेदाळ मात्र आमची पिरगस अभिवृद्धी जाता, बरी जाता. आज ह्या दिसांनी आरवा म्हणटा आसतना सक्कडी येवंक रेडी आहात. इल्ल्या तेंपा पयलें कोण येवंक नासलें रेडी. हें क्रेडीट तुमकां बाबा, कित्याक म्हळ्यार तुमचें सादारण, तुमची मेहनत आनी ह्या हळ्ळेंत बरें केलां, बरें जालां, अभिवृद्धी जाल्या जाल्यार हाका सक्कडी कारण तुमी. निमाणें हांवें आखेर करच्या पयलें एक सलाह, आमची सक्कडी काम जालां, एक मात बाकी उरलां. कितें हांवें बसयलें, कितें आमी चिंतलें, सक्कडी जावन गेलां. मुखार तें जायचें आसलें म्हणून सुमार 2 वर्सां आदीं औदल्या गोळी परिशदेन चिंता पाटयलें, पूण आर्थीक अडचणी वरवीं आमी स्टार्ट करूं ना. लास्ट घडये MLC हरीश कुमार हांवें विचारलें 1 वर्सा आदीं, पूण तुमी हेच्या पयलें जायचें म्हणून हाळें सुरकर न्ही जालां. देखून तांचो हांव उपकार बावडटना हांगासर एक विंग बांदचें मात्र एक बाकी उरलां. तुमकां हांगा पळयतात सारको जागो ना, थोडे फावटी सडी मिसा आसतना भायर लोक रावता. देखून सगळां भितर बसचें जाल्यार हांगा एक इल्लेशें खोयर विंग म्हणून इल्लें व्हड केलें जाल्यार हें सक्कड भितर वता, कसली सड काडना. हांगा आसचें सावंड सिस्टम, DSCच्या सावंड सिस्टम पैकी बेस्ट सावंड सिस्टम आनीकय बरें जाता हें दिशीन गेल्यार. देखून मुखल्या दिसांनी वो वावरू जावच्याक आमी इल्लें प्लॅन केलां, ताच्या प्रमाणे जातलें. सेमेस्टरचे वेगळी सुरू जातलें. फकत कोविडा वरवीं फाटीं पडलां. आदेश येवंक मात्र मागीर सगळें जालां. 25 लाख रुपये सेमेस्टरच्या नवीकरणा खातीर दिल्यात सरकारान. खाली आदेश येवंक बाकी आहा. आमी सुरू करयेत काम, पूण आमच्या लागीं कितें सांगासर बंडवळ ना. देखून आमी आराम करूं ना. मुखल्या दिसांनी तें जातलें. सहकार नव्या विगाराक तुमी दिया आनी म्हजे पासून तुमी मागा म्हूण तुमच्या सुमेस्तांक लागीं हांव मागतां आनी देव बरें करूं म्हणटा. आपण संदेश दिल्ल्या फादर तुमकां देव बरें करूं. आतां धन्यवादाच्या उतर सभे पिरगेचे कार्यदर्शी आमचे मुखार. आरवा पिरगजेचे 18वे विगार जावन पिरगजगारांच्या आत्मीक जिणेक प्रेरण जाल्ल्या, तशेंच पिरगजेच्या सर्वतोमुख प्रगतीक कळमीच नासतना वावुरल्या लोकामोगाळ विगार बाप आयच्या कार्याचे केंद्रबिंदू जावन असे मानदीक बाप नवीन पिंटो तुमकां पिरगज गवळीक परिशदेच्या आनी पिरगज कुटुंबा तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमच्या मुखल्या मिसावाक बरें मागता. पिरगज गवळी परिशदेचे उपाध्यक्ष श्रीमान लॉरेन्स पायस, शिक्षण संस्थेची मुखेल मेस्त्री सिस्टर सीबा, तुमकां पिरगज गवळी परिशद आनी सर कुटुंबा तर्फेन देव बरें करूं. सर धर्मीक भाव भयणीक
पिळगज गवळीक परिशदेच्या सर सांद्यांक कार्यनिर्वहन केल्ल्या मानेस्त डॅनियल क्रास्ता तुमकांय देव बरें करूं. विगार बापाच्या मोगान हें कार्य यशस्वी रितीन मांडून हाडूंक कारणीकर्त जाल्ल्या सर पिरगज कुटुंबाचो उपकार बावडून पिरगज गवळीक परिशदेच्या तर्फेन तांकां देव बरें करूं म्हणटा. निमाणे आमी सककडे उबे रावचे आनी पात्रोणाक गीत गावचें. मागे म्हटले भाराव आमचे तुझे देश गान देवाक आनंद महिमा देखून जियोन तो पावोक उदर मनान आमी सेवा करून संगी उर्जीत करून धेणी जियम साधी जेणी मागे म्हटले भाराव आमचे तुझे देश गान देवाक आनंद महिमा देखून जियोन तो पावोक. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन.